घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दे झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 149 verse 4 म्हणटा की त्या सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. आज उतार म्हणटा की आमकां दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या सुम्या सांगाता रावया. ताची कृपा आनी ताची सकत ताची पदवी आमी अनुभव करया. Psalm 118 verse 15 म्हणटा की नीतिवंताची तंबानी गायतात जैताची संतोषभरीत गीता. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता. वर्स 16 सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता. परतून वर्स 17 म्हणटा की हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो. पळय आज कीर्तनकार म्हणटा की आमकां वापर बायन हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो. आज त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया आज हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या ताचें नांव वाकणटलो स्तुती करतलो ताका आराधन करतलो ताका वंदितलो. कित्याक ताणें म्हाका जैत लाभयला ताणें म्हाका राखोवन व्हेला ताणें म्हाका सांबाळून व्हेला. त्या गायन धरी म्हणून ह्या वेळा प्रत्येक तरान सोम्य अर्घ दिवन वाकणून दिनवासून आमी गायन धरी सोम्य अर्घ दिवन म्हणून ह्या वेळा सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया. देसायसो बोवरतो उल्हासन गावया. सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया. देवाकास दिनवासून गावया. देसायसो बोवरतो उल्हासन परत म्हणून सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया. देसायसो बोवरतो उल्हासन सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया. दिनवासून गावया. देसायसो महत् कार्य केल्या सर्वेस्परान महत् कार्य केल्या विचित्र केल्यात ताच्या उजव्या हातान मरचो ना जियेतलो. अद्भुत
अद्भुताची अद्भुताची सगळी वर्णी महत्कार्य केला सर्वेस परान महत्कार्य केल्या Psalm chapter 118 verse 15 16 17 म्हणटा की आसा त्याच्या उजव्या हातान वैसम्या मुसुरा वाचतलो जियेतलो अद्भुताची सगळी वर्णी सर्वेस परदेवाक आज सगळ्या आमी ताका अर्घ दिवया वाकणया निर्मास्या या सगळ्याचेर ताका आमी स्तुती करया देवाची उतार म्हणटा की Psalm 118 verse 17 हांव मरसून हांव जियेतलो हांव सर्वेस परची वर्ती कृत्य वर्णितलो हांव मरसून हांव जियेतलो आनी सर्वेस परची वर्ती कृत्य वर्णितलो सांगता म्हणया ताका स्तुती कर ताका वाकण ताका दिनवासून आमी आराधना कर म्हणया वेळा सर्वेस परदेवाक आज सर्वेश्वर देवाका दिनवासून गावया दिसायसो वर्तो उल्हासान गावया वर्तो दीस संवसाराक उल्हासान आमी गायल्या कित्याक उतार म्हणटा वर्स 17 हांव मरचो हांव जियेतलो आनी सर्वेस्परची वर्ती कृत्या वर्णितलो आज ताची वर्ती कृत्य आमी वर्णोवंक जाय वायटतो विघ्नतो आमकां राखतलो सांबाळतलो आमचो धनी आमचो सोडवंत आमचे सांगत आसतना ह्या सगळ्या उण्यापणांतून अस्कतकायेंतून तो आमकां निवारता त्या खातीर आज म्हणूंक जाय हांव मरचो ना हांव वास जियेतलो आनी सर्वेस्परची वर्ती कृत्या आज हांव वर्णितलो म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. म्हजें नांव प्रसिल्ला तावरो. हांव म्हज्या जिवितान बरेपण मेळ्ळे खातीर देवाक अर्गां दिवंक आशेतां. म्हाका डिसेंबर म्हयन्यान मस्त कोंकली शेळ ताप आनी विजींग आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशक आनी तांच्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें रिपीट करनासली. म्हाका आतां म्हजी भलायकी मस्त बरी आसा. कोंकली आनी संपूर्ण गूण जाल्या. तशें हांवें म्हजे धुवे खातीर मस्त पिटिशनां बरोवन घाल्लीं. तशें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आतां मस्त ताचे मस्त पुराय प्रॉब्लम सॉल्व जाल्यात. म्हज्या चर्चे खातीर हांवें पिटिशन बरोवन घाल्लें. ताचें पुराय मस्त बरें आसा. हांवें मागिल्लें सर म्हाका मेळ्ळां. देवाक जावं अर्घ स्तुती. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव कासरकोडतावन उलयतां. म्हजे हुनेची भयणीची धूव लंडनाक शिकपाक म्हूण गेले. ताचें शिकप संपोवन ताचें ग्रॅज्युएशन डे पयले दीस ते शिकान पडले. फ्रेंड्सान ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केले. ताचे व्हायट ब्लड्स काउंट्स उणे जाले म्हूण डॉक्टरान सांगले. ते इतले सिरियस जाले की डॉक्टरान होप बी सोडले. थंय ताचे फ्रेंड्स मात्र आसले. बॉम्बेन ताची फॅमिली वस्ती करनासा. तांणी लंडनाक वचूंक ट्राय करनासली. 8 दिसां उपरांत ताचे बापूय लंडनाक पावलो आनी 10 दिसांनी ताची आवय लंडनाक पावली. डॉक्टरान होप दिवंक ना जाल्यार बी तांणी देवाचेर होप सोडूंक ना. ताचे बागलेन मागणे करीत रावली आनी सगळी ताची फॅमिली ताचे पासत फ्रेंड्सां जावन दी सगळी ताची पासत मागणे करीत रावले. आनी पिटिशन घालतना हांवें ते बरे जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हूण बासयले. 28 जानेवारी ते बरे जावन डिस्चार्ज जाला. हांव धन्या देवाक अर्गां दिता. देवाक आसादी म्हणलें कांयच ना. ह्या इन्सिडेंटा वरवीं देवाचेर आमच्या भावार्थ आनीकय सडतच आसा. हांव देव बरें कर म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचें. देवाचें उतर आमकां दिवन तांणी सर्वा खातीर दीस रात मागूनच आसात. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय अडोर यू जीजस. हालेलुया. 5 भासोणी ह्या वेळा जण एकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टर घाला भोव आपुर्ब्यान वाचया सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया आनी म्हणया Psalm chapter 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडोळूंक दिवचो ना. Isaiah chapter 26 verse 4 सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27 म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो.
आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव हें मागणें सकाळीं दनपारां सांजेर आयकतां आनी हें मागणें आयकल्यावर म्हज्या जिवनांत मस्त उपकारां ल्हान व्हड म्हाका मेळ्ळांत आनी ह्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. आनी ही परत्यांनी ही टेस्टिमनी दिता म्हाका मेळ्ळ्या उपकारा खातीर. आमच्या 2 कुटुंबां मदें मस्त मनस्ताप जाल्लें आनी ताज्या वरवीं आमकां सामा उलोवण येनातलें आनी काळजान मस्त दूख भोगतलें. हांव हे मागणें आयकतना हर एक दीस मागतली आमच्या 2 कुटुंबां मदें पयल्या बरी आमी मोगान रावंक फावो कर जेजू. आमच्या 2 कुटुंबांचे मनस्ताप कंप्लीट काड जेजू. आमी पयल्या बरी माया मोगान एकामेका मान गौरव दिवन रावंक आमकां कृपेन भर म्हणून. आनी आज सकाळीं तिणें म्हाका हांवेंच तिच्या कडेन उलयचें आसलें आनी ती जायगी नाका गी म्हणल्या बरी उलयताली आनी वॉट्सॅपार गूड मॉर्निंग धाडल्यार ती रिप्लाय करनातली. आतां आज तीच जावन म्हाका तिणें फोन केला आनी बऱ्या तरान ती म्हजे कडेन उलयली आनी आमगेर येताय म्हण तिणें म्हाका सांगलां. आनी तशें जाल्यार म्हाका मस्त खुशी जाली. हें आमचें 2 कुटुंबाचो बांद आणकी चड जावं दी म्हणून हांव जेजू लागीं मागतां. आनी ह्या मागण्या वरवीं म्हाका इतलें फावो केल्ल्या जेजूक अर्गां दितां. थँक्यू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव अनुज प्रेम 9th स्टँडर्ड कोड्यालतां. म्हाका 1 म्हयन्यातावन कंटिन्यू कोंकणी शेल आसली. कितले वखद केल्यारी उणें जावंक ना. म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी सदांय तेरसावेला रिपीट करून आसल्या. इल्ल्या दिसांनी वखदां विनेस म्हजी कोंकणी घूण जाली. आतांय आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनच आसा. आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्यांकी बऱ्या भलायकेन दवरला. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी आमचे खातीर मागल्ल्या ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. देवाचे उतार आज मोठ्या रितीन आमी नियाळया. म्हणजे मग न्हू आज सकाळच्या वेळार एक मोठे एक बसवणी आनी देवाचे उतार जावन आसा. साम चॅप्टर 119 वर्स 116 पळय. साम चॅप्टर 119 वर्स 116. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या बरवेशान 2 हांगा विशय आसात. पयलो विशय जावन आसा तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. दुसरो विशय पळया म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या बरवेशान आज आमी जायत्या विशयान भरोसो दवरनासा. जावं फुरो भायल्या गांवां वचूंक जाय म्हणून, जावं फुरो आज व्हडले गर्भ दिवचे म्हणून, जावं फुरो जागो घेवचे म्हणून, जावं फुरो उदरगते पावचे म्हणून जायती भावनी तातूंत निराश जालात. आमी निराश जावंक ना. म्हज्या मगचे न्हू प्रत्येक तरान पोर एक व्यक्ती एक भाव रडोन आसलो आनी म्हणना आसलो की ब्रदर हांव एका गांवांक भायर सरला आनी पयशे भरलात हांवें सगळें जालें. लास्ट मोमेंटार हांव फेल जालो. हांवें ह्या खातीर रीण काडलें, ह्या खातीर हांवें घराक फावंडेशन घालां, सगळें केलां जाल्यार लास्ट मोमेंट कॅन्सल. आतां कितें करचें म्हूण कळीत ना. लोकां मुखार म्हजी तकली सकयल पडला. आज म्हजी तकली उखलोवंक जायना कित्याक लोक केंटा, लोक विचारता हांवें कितें करचें. म्हाका दुसरी वाटच ना. दुसऱ्या गांवांत गेल्यार म्हाका घर बांदूंक जायना. थंय गेल्यार इल्ले पयशे चड मेळटा आनी हांवें उदरगते पावयत म्हूण हांवें लाखांनी रीण काड हांवें दुसऱ्यांक पयशे दिले. ब्रदर आज म्हज्यान कांयच करूं ना. फेल. हांव सोलवालां. म्हजो पासपोर्ट रिजेक्ट जाला. हांव कितें करचें.
हांगा उतार म्हणटा की पळय म्हज्या मगचे न्हू म्हज्या बरोबर म्हाका निराशी जावंक दिनाका. त्या खातीर हर एक दिसा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. हर एक दिसा हांव कितेंय काम करच्या पयलें मागूंक जाय सुम्या तुवें कितें बसयलें म्हाका त्या प्रमाणे सांबाळ. तूं म्हाका शिकय हांव वचूंक या नाकाय देवा लागीं सलाह घेवचे मागा. त्या खातीर हांवें म्हणचें हर एक दनपाराच्या वेळार जावं फुडें सकाळच्या मिसा वसा आनी थोडो वेळ बसा कितें करच्या पयलें बसा उलया आनी सुमेर विचारा सलाह. कित्याक म्हळ्यार तोच वाट तोच सत तोच जिबी जावन आसा. जेजू सत वाट जिबी जावन आसा. आमचो फुडार ताच्या हातान आसा. त्या खातीर कितेंय करच्या पयलें मागा मागा मागा. परतून म्हणटा देवाची उतर सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 वाचया आमी. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला. आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला की त्या खातीर कितेंय करच्या पयलें देवाच्या हातान समर्पण दिया आनी म्हाका सुम्या हांवें करूंक वेचें ना. आनी तो भाव म्हणटालो म्हाका ब्रदर हांवें तुमचे मागणी कंटिन्यू पळोवन आसा जाल्यार हांव 3 पटी पयशे दिता आसतना म्हाका कळ आसली 3 पटी. कितेंय म्हाका अनकम्फर्टेबल भोगतलें कितेंय निराशपण भोगतलें एक पळय पयशे दिवंक हांव सीक पडलो जाल्यार जबरदस्तीन हांवें पयशे दिले. जबरदस्तीन हांवें पयशे दिले. त्या खातीर जाल्यार आज म्हाका कळ्ळें की देवाची मांडोळ नातली जावंक फुडो. आज उरिणार पडला मात्र न्ही मुखली वाटच म्हाका कळीत ना ब्रदर. हांव कन्फ्यूज जाला. हांगा पळय देवाची तर म्हणटा आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो कोण तरी निराश जाला की कोणूच ना. सगळ्या सांतांची जिवीत पळया सांतांनी हर देवाचेर विश्वास दवरलो ते निराशी जावना. भाग्यवानपणे जिवीत तेणे आपणावन घेतलें. आज सांत म्हूण तांकां नांव पडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तसल्या देवाचेर पूर्ण आमचो विश्वास दवरया. आज जे कितें करूंक येता जावं फुडो तुमी घर बांदूंक येतात जावं फुडो भायर वचून चिंतला आनी कितें चिंतला सगळें पयले देवाचें समर्पया. कितेंय करूंक वयचे पयलें सकाळीं मिसा वसा आनी सम्या सांगा सम्या आज हे उंडो मास जाता आसतना हे वायन रगत जाता आसतना हांवें खंयची पॅटिशन हाडलां तुका खुशी आसल्यार ती बदली नाय जाल्यार म्हाका वाट दाखय. बरो देव बरें ते हर एक दिसा आमच्या जिवितान करता. साम 119 वर्ड 68 हर एक दिसा उतार वाचून दिसा एक पटी म्हणी आमी उसारता कित्याक बरो देव तो जावन आसा. बरो देव बरें ते आमच्या जिवितान करता. मुखार वचची आमी. तिरासणेन ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केदना तरी सांडला की तिरासणेन भियोन चलतल्यांक ताणें केदींच सोडूंक ना सांडूंक ना. मुखार ताका उलो मारतल्यांक ताणें केदना तरी सोडला की एक घडी भर आमी चिंतन पळया म्हज्या मोगाचें आमी कितें आमचेरच आमी घेवच्या बरलाक आमचेरच सगळें आमी दवरच्या बरलाक देवाच्या हातान समर्पीत करया. कित्याक ताचेर भरोसो दवरलो कोणच एकलो निराश जालो ना आनी सकयल पडलो ना. परतून पळया डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 to 44 पळया सुजान्नाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. सुजान्नाची जिवीत पळया. सुजान्ना पूर्ण देवाचेर पातयेलें तें ताका मरणाची शिक्षा फावो जाली. कित्याक म्हळ्यार त्या दोगा जाणांनी ताका मरणाची शिक्षक होवन पावयले. वाचचे कडेन बरं आमी. तेन्ना सुजान्ना वडा ताळ्यान बोब मारून म्हणा लागले की ससनाच्या देवा सगळे गुड तूं जाणाय साय आनी सगळे वस्तू घडच्या आदी तूं ते वळखताय तूं वळखून आसाय. ह्या मनशांनी म्हज्या विरुद्ध फटकिरी साक्ष दिला. सुजाना करिनातले केला म्हणून ह्या दोगा जाणां व्यक्तींनी ताच्या घोवा लागीं फोट पिर्याद आनी लोकां लागीं फोट सांगला. म्हूण तूं जाणाय देवा म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या दोळ्या मुखार साप सगळे उक्ते आसा. त्या खातीर आमी देवाच्या दोळ्या मुखार खेळोंक जायना. ताणी म्हजे विरोध आरोप घालून सांगलां तें कांयच हांवें करूंक ना तरी हांवें आतां मरूंक जाय की म्हणून सुजान्ना देवा लागीं क्वेश्चन घालता आनी रडटा.
म्हज्या मोगाचे न्हू तितलेच मुखार वचचे आमी सर्वेस्परांत बोब आयकले तितले सर्वेस्परांताचे मागणे आयकले बोब आयकले आनी तिका जिवीशी मारूंक व्हरतले तेदनाच देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्रात्मो जागयलो पळय देव थंय दानियलाच्या जिवितांत आसता पळय जागोन दानियल हे भुरगो जावनी त्याच वते न्याय नीत कन दिता मात्र न्ही सुजानाचो जीव वाचता म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्याच देवाची सकत आमच्या सांगात आसा त्या खातीर झकारिया 2:9 देवस जावन रावतलो आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर म्हज्या मोगाचे न्हू आज भोव अर्थाबरीत आमी आज समजून घेवंक जाय ताचेर नदर लायलेली कोणच निराशपणां सांपडोंक ना आयचो दीस आमी सुमयाच्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमी प्रत्येक तरान तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हणून मागूंक जाय तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे हर एक तुजी मांडोळ कितें सुमया ती म्हाका दाखय आमच्या मांडोळांनी देवाची मांडोळ वेगळी आनी वेगळी आसा एक बरो आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आज मागया प्रत्येक आमचें जिवीत आमी सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया मागया सुमयेची दैवी सकत आनी काकूत आमचे देवन होते मोगाळा जेजू आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत कितले लोक आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तोणेर आसा लास्ट स्टेजीर आसा आज कश्टान आसा पिडेन वळवळून आसा दुकान आसा आस्कत काय सापडला कितल्याय लोकांनी माग म्हणला आयचो दीस चलोवंक तांकां कश्टमान आसा आयचे थंय निराश बेजारान आस्कत काय इरारान अडकळेक सांपड आसा ह्या जण एकल्या भाव भयणीची काकूत कर तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर अनॉयट कर ब्लस कर आशिर्वादीत कर जण एकल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर तुज्या पदव्यान बोर सगळ्या वायटांत विघ्नांत आस्कत कायतावन असमाधानांत ह्या सगळ्या बंदकणींत जण एकला आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आमी तुजेले परतून मागता हालेलुया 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 मोगाळाचे तुज्या भगवंताने अमोलिया रक्तान जण एकला नितळ कर आयचो दीस नंदन जालो जावं दे आशीर्वाद असो जावं दे आयचे जण एकले तुज्या कृपेन सगळ्या देणार फळां भरली म्हणून आमी तुजेले परतून मागता म्हज्या मोगाचेनो होली लँड टूर 21 तावन 31 मे पर्यंत मेच्या 21 तावन 31 मे पर्यंत 8828470640 हे नंबर जावन आसा विनालयाचे आमचे रिट्रीट जावन आसा एप्रील 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा मेच्या 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट जावन आसा जुनाच्या 23, 24, 25 विडो खातीर सिनियर सिटीजनशिपा खातीर तांचे खातीर विशेष रिट्रीट जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आदीस बूक करा हांगा नंबर आसा आनी आदीस बूक करा आनी येया आनी सोम्याच्या मोगाचे दैवी सत्य सोम्य अनुभव करया परतच्या टेस्टिमी आमी जणेकले आयकुया म्हणून प्रेज द लॉर्ड हांव म्हज्या फ्रेंडाच्या तर्फेन साक्स दिवंक आशेता ताणें ताच्या भावाक बायला गांवांत बरें काम मेळच्या खातीर आनी सुरक्षीत जावन बायला गांवांत पावच्या पासत डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासलो तो आतां सुरक्षीत जावन दुबय पावला तो दुबय रीच जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा ताका इंटरव्यूक आपयलें आनी आजब म्हणल्यार बरी केवळ 1 दिसांनी ताका बरेंशें काम फावो केलां इतल्या व्हड बसावांनी भरला धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गान दिता आनी ताचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक ते बरें करून दी म्हणून मागता थँक्यू हांव इस्रायल तर म्हज्या एम्प्लॉयरची साक्ष दिवंक आशेता साक्ष दिवंक लायक केल्ल्या पश्चाताप पावता म्हज्या जिणेन सरीसपणां जायत्या जापा केल्यांत हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता म्हज्या एम्प्लॉयराक ब्रेस्ट कॅन्सर आसलें डॉक्टर म्हणलें ऑपरेशन करी जाय म्हणून हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणे डेली आयकतलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें डेली रिपीट करनासलें एम्प्लॉयरचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आतां ती बरी आसा देवाक जावं काळजांतावन अर्गां म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या कानांत पू जालो हांवें 3 वरांच्या मागण्यांत सकाळ ताच्या मुखार मागलें आतां कंप्लीट गूण जाला म्हजी तिसरी टेस्टमनी म्हाका विंटर स्टार्ट जाताना शेल आनी ताप येतलो थंड वस्तू या 4 फ्रुट्स खावंक भियेतली सकाळ ताच्या आदारांच्या वेळार म्हज्या जेजू लागीं मागलें आतां विंटर टायमार शेल आनी ताप येना म्हज्या एम्प्लॉयरा बसत मागल्या ब्रदर प्रकाशा आनी तांच्या टिमाक आनी सर्व याजकांक देवाचे धराळ आशिर्वादा मागता देवाचे उदार गुंडायतान अर्थभरीत केल्ल्या आनी देवाचे उतराक कितली सकत आसा म्हणून
कळयल्ल्याक ब्रदर प्रकाशाक तशेंच तुमच्या मागणे सगळे संवसारांत विस्तार दिवन मागता. अर्गांत कासमे जेजू, अक्लाप्त कासमे जेजू, महिमात कासमे जेजू. Alleluia, alleluia, alleluia. I am calling from Udupi and I want to give a testimony about the sale of my house. Both I and my husband were praying for the sale of a house which was not happening for a very long time. We gave a petition to Brother Prakash's team and they sent us a word of God. Psalm 94 verse 14. For the Lord will not forsake his people. He will not abandon his heritage, for justice will return to the righteous, and all upright in heart will follow it. We kept repeating this word of God, and in a few weeks' time, we got a good buyer, and our house was sold for a good price. I thank and praise Jesus for this miracle. I also want to give a testimony. On Jan 20th, I attended Brother Prakash's prayer session at Koteshwar. During the prayer session, Brother Prakash had announced there are few people who have got relief or a miraculous healing from gastroenteritis problem. I was one of them, but I was not sure at that point in time. When I came home, I realized that the problem that I was suffering for the last 1 week had completely gone. And I want to testify this, and I thank and praise Jesus for this miracle. Thank you, Lord. Praise you, Lord. प्रेज यू लॉर्ड. हांव हाना वर्तान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. हांव हें मागणें जायते तेंपांत आयकून आसा. लेट टेस्टमनी दिवंक जालें म्हूण जेजू लागीं माफ मागतां. म्हजी पयली साक्षी जावन आसा. म्हज्या घरांत शांती समाधान नासलेलें आनी हांव ददस्पर जालेलें म्हज्या जिवनांत. हांवें त्या दाडा ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिवन धाडलें. ताणें म्हाका साम 121 रिपीट करून सांगलें. हांव तें साम सदांच रिपीटींग करते आसलेलें. त्या दाडा म्हज्या घरांत शांती समाधान म्हाका मेळ्ळी. जावन जेजूक अर्गां होगळा. तशी ब्रदर प्रकाशाच्या तिमाक आनी सगळ्या मेंबर्सांक हांव देवाचे आशिर्वाद घालून मागतां. प्रेज यू जीसस. Alleluia, alleluia.